नमस्कार आणि येवकार तुमकां goanews.comच्या कार्यावळींत स्टँड पॉयंट. हो स्टँड पॉयंट लॉकडावनाच्या काळांत चल्लां कितें आनी जाय कितें. लॉकडावनाचेर हांव कांय उलोवचो ना. लॉकडावन जाय आशिल्लें काय नाका आशिल्लें काय तें लॉकडावन एक्सटेंड जातलें ह्या सगळ्या गजालीचेर goanews.com तरी कांय चड उलयना. कित्याक कितें उलोवपाचें तें गव्हर्नरान उलोवन जालां. वास्को भितर जर लॉकडावन तेन्नाच केल्लें आनी कंटेनमेंट झोन केल्लो जो goanews.com सांगिल्लो तेन्ना, जाल्यार आज ही परिस्थिती येनाशिल्ली. आनीक गव्हर्नर खुबशें कितें उलयलां आनी कोंकणींत आमच्या एक म्हणणी आसा आनी एक संस्कृती आसा ती म्हणजे माडा वयल्यान पडिल्ल्याक खंय पिराड्यान बडोवचो न्हय. म्हणटकीर हांव ताजेर चड कांय उलयना. वता वता विशयाक हात घालचे पयलीं एकच गजाल मात सांगता, ती म्हणजे ह्या लॉकडावनाच्या सगळ्या बोवाळां भितर एक गजाल आमकां कळ्ळी की एसेन्शियल सर्विसीस ज्यो सरकाराच्यो आसात तातूंत भितर आमच्या तुमच्या गरजेची खंय सामकी गजाल सगळ्या गोंयकारांच्या गरजेची ती म्हणजे मीन आयर्न ओर. ती एक गजाल आमकां ह्या लॉकडावना भितर कळ्ळी. बस बारीक लोकांचे धंदे बंद, दॅट इज नॉट नेसेसरी मीन वचपाक जाय. एनिवे आमी विशया कडेन वचया. ह्याच सोमाराक 13 जुलयाक एक बरी प्रेस कॉन्फरन्स जाली खूब तेंपान. फक्त हेल्थ सेक्रेटरीचे न्ही, हेल्थ सेक्रेटरी बरोबर बाकीचे सगळे दोतोर भितर सगळे संबंदीत आयिल्ले. आनी त्या प्रेस कॉन्फरन्साक एक घोशणा जाली आनी एक माहिती आमकां मेळ्ळी. तो दोनूय खंयची तो पळोवया. जी एक हेल्थ सेक्रेटरी नीला मोहनान घोशणा केली आनी त्याच बरोबर आयरा आल्मेदा जी कोवीड हॉस्पिटल मडगांवचें पळयता ताजी इन्चार्ज आसा, तिणें कोवीड हॉस्पिटला भितर कितें आसा कितें ना हाजी माहिती दिली. ती आमी पळोवया. The ESI hospital was a 60-bedded hospital and we upgraded it to a 220-bedded hospital. At present, we have a 6-bedded ICU. We have now started a 20-bedded ITU, which is an intensive treatment unit, of which 12 beds will be kept for NIV, that is non-invasive ventilation, and 8 beds will be kept for other serious cases. We also have a 8-bedded PICU, that's a pediatric intensive care unit. We have 200 oxygen beds, of which 76 are bedded, have bedded panels with piped oxygen. We have 80 ventilators. We have one high flow oxygen system, and we have ordered for 4 more, which are expected this week. Today our occupancy is 50%. We have 110 beds out of 220, and we have 4 patients in the 6-bedded ICU. From my end, I want to make an important announcement today. It has been decided by the Government of Goa that all private hospitals in Goa which have an ICU functional unit should be mandatorily keeping 20% of their beds aside for COVID positive patients. I repeat, all private hospitals in the state of Goa which have functional ICU units must keep 20% of their beds reserved for COVID positive patients. If we see that there is a lack of compliance by any such private hospital, we will be forced to take necessary measures, which may include the suspension or cancellation of their licenses by invoking the provisions of the Epidemics Regulation Act. नीला मोहनान सांगले आनी फाटोफाट ही पळयात, ही ऑर्डरी बी भायर सरली. 3 दिसां भितर गोंयच्या सगळ्या ICU आशिल्ल्या हॉस्पिटलांनी 20% बेड हे कोवीड पेशंटा खातीर दवरपाकच जाय. आनी जर दवरली ना जायत जाल्यार तांची लायसन्स कॅन्सल जातली. अर्थात 3 दीस जावन गेले, कारण दोतोर मेळटात, दोतोर वचून मेळटात, सरकारा कडेन डिस्कशनां चलतात आनी आतां ह्या सोमाराक कितें डिसिजन जाता तें पळोवचें पडटलेंच त्या गजालीचेर. हो कार्यक्रम चलता तेन्नाय बी एखादें डिसिजन जाल्लें आसत. पूण आयरा आल्मेदान कितें सांगलें की तांचें ESIचें कोवीड हॉस्पिटल जें आसा थंय 220 बेड आसात आनी 50% ऑक्युपन्सी आसा, म्हणजे 105 बेड सद्याक फ्री आसा. आतां 105 बेड फ्री आसात. लॉकडावन केला, लॉकडावना नंतर घडये नंबरूय बी देंवतलो जाल्यार 3 दिसां भितर प्रायवेट हॉस्पिटलांनी फटाफट ICU आशिल्ल्यांनी कंपल्सरी हांगा 20% बेड दवरपाक जाय. ही घाई हो कित्याक? कित्याक तुमचे VIP लोक आतां हळू हळू कोवीड जावपाक लागला तांकां आनी तांकां त्या
आमचे सारक्यांक बरोबर थंय कोवीड हॉस्पिटलाक नाका म्हणून फक्त मंत्री आमदार तांच्याच खातीर काय बरेचशे दिल्लीवाले गोंया भितर हॉलिडे होम्स तांची आसात, सेकंड होम आसा, त्या होमा भितर रावपाक आयल्यात आनी समजा तांकां चूक करून कितें जालें जाल्यार हाजी खातीर घाई. हांव नकळो, हांव जस्ट प्रश्न विचारता, घाई कित्या खातीर? प्रश्न आसा तो असो, खुबशे दोतोर जे आसात ते दोतोर उचांबळ जाल्ले आसात, हॉस्पिटलां चलयतात ते. कारण पयली गजाल म्हणजे इज इट सेफ? कोवीड जाल्ल्या पेशंटाक दवरिल्ल्या हॉस्पिटलां भितर थंय बाकीची सगळ्यांक ट्रिटमेंट दिवप. कारण आमची हॉस्पिटलां आसा ती कशी, आमची हॉस्पिटलां ती 4 व्हडलीं कॉर्पोरेट हॉस्पिटलां गोंया भितर आसात. एक हेल्थवे, दुसरें मणिपाल, तिसरें विक्टर अपोलो आनी चौथें SMRCचें वास्को. ही 4 जर सोडली जायत जाल्यार बाकीच्या हॉस्पिटलांची कॅपेसिटीच कमी. सगळे दोतोरां कडेन उलयतकर goanews.com कळ्ळी ती गजाल ह्या सगळ्या हातूंत भितर अशी की टोटल ह्या सगळे एक 15 सुमार हॉस्पिटलां आसात, 15-20 हॉस्पिटलां आसात, जांतूं भितर ICU आसा. थोड्यांची ICU 1 बेडाची वा 2 बेडांची पसून आसा. ताजी 20% कशी करतले ते आमी नकळो, सोडून दियात. पूण हे 1200 बेड्स आसात. म्हणजे 1200 बेड्स म्हणजे 20% 240 बेड जातात. ICU आसा जातूं भितर व्हेंटिलेटर बी आसा, अशे 66 आसात. म्हणजे तातूंतले 20% म्हणजे 13 जातात. आनी चडशीं हॉस्पिटलां आसा ती 1-2 वॉर्डांची अशी एकच ICU आशिल्ली अशी तरेची, जांकां एंट्रन्स पसून वा एक्झिट एकच आसा अशी तरेची परिस्थिती आसा. तातूंत भितर थंय 20% कशी कुशीक काडटले इज अ बीग क्वेश्चन मार्क. म्हणून थंय त्या पेशंटां बरोबर बाकीच्या पेशंटां बरोबर जे आमी सदां वतात प्रायवेट हॉस्पिटलांत कितें जालें जाल्यार ताचे बरोबर सायडीक कोविडाचो पेशंट आसतलो काय कितें. आनी तशें जर आसा जायत जाल्यार ही प्रायवेट हॉस्पिटलां घेवपाची कसली गरज आसा? गोंया भितर 2 मेजर हॉस्पिटल्स बंद जाली. एक नुसीचें हॉस्पिटल जें कुंकळे लागसार पेट्रोल पंपा कडेन आसा आनी दुसरें वृंदावन जें म्हापशां भितर आसा. ही 2 बरी सुसज्ज हॉस्पिटलां, थंय सगळी कितें वेवस्था आसा, बाकीची कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तितलें सरकाराच्यान करून ही 2 हॉस्पिटलां घेवपाक जातात. ती सजेशन्सूय दिली पूण सरकाराची खंय ती तयारी ना, तांकां प्रायवेट हॉस्पिटलांत जाय. आतां हातूंत भितर आनीक एक गजाल आसा. हालीं एक गजाल जाली. WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशना कडेन जवळ जवळ जगभरांतल्या 200 वयर सायंटिस्ट, रिसर्चर्स, डॉक्टर्स जे आसात तांणी एक पिटिशन धाडलें आनी तांणी सांगलें की कोवीड जो आसा तो कोवीड एअरबोनी आसा, म्हळ्यार तो हवेंतल्यानय वता. आनी हाजे नंतर हें पळयात, WHOन आपल्यो गायडलायन्सूच बदल्ल्यो, रिवायज केल्यो. 9 जुलयाक ही नवी गायडलायन आयिल्ली आसा. ट्रान्समिशन ऑफ SARS-CoV-2 म्हणजे हो कोवीड, इम्प्लिकेशन्स फॉर इन्फेक्शन, प्रिव्हेन्शन, प्रिकॉशन्स. तातूंत भितर सांगलां मुखार विदीन हेल्थ कॅर फॅसिलिटीज म्हणजे जे हॉस्पिटलां जी आसात थंय, इन्क्लुडींग लॉंग टर्म कॅर फॅसिलिटीज जंय खूब तेंप रावचें पडटा वा दवरचें पडटा अशा, बेस्ड ऑन दी एविडन्स एंड दी एडवायस बाय COVID-19 IPC CDG, WHO continues to recommend droplet and contact precautions when caring for COVID-19 patients and airborne precautions when and where aerosol generating procedures are performed. आणि हे aerosol generating procedures जे असतात ते बेसिकली ICU भितर परफॉर्म करतात. WHO also recommends standard or transmission based precautions for other patients बाकीच्या पेशंटा खातीर using an approach guided by risk assessment. आनी हे दोतोरां कडेन हांवें विचारलें हाजो अर्थ कितें तो, जाल्यार थंय ICU भितर अशे तरेची जेन्ना कोविड पेशंटाची हें जर केली जाल्यार ती मारक ठरपाक शकता बाकीच्या पेशंटाक. आतां आमकां खबर आसा ICU भितर कोण आसता ते. जे गजाली तुमी सांगलात आमकां भायर बसून सांगनाकात, 60 वर्सां वयर जाले ते जालेच, पूण त्याच बरोबर कॅन्सर जाल्ल्या पेशंटान भायर सरची न्ही, हार्ट पेशंटान भायर सरची न्ही, डायबेटीस आशिल्ल्यान भायर सरची न्ही, प्रेसांवाचें आसा ताणें भायर सरची न्ही. हातूंतले क्रिटिकल पेशंट सगळे हे ह्यो गजाली जाल्ले आसात. त्यो पयर किडनीचो पेशंट दोतोर आमोणकार आशिल्लो. सो अशे पेशंट जे आसा जे क्रिटिकल आसतात ते ICU भितर असतात आनी तांची सायडीक थंय कोविडाचे पेशंट दवरप. कारण ICU बाकीच्या हॉस्पिटलांचे तशें ना, तांकां वाडोवपाची वा सेपरेट करपाची वेवस्था ना. सो हांगा प्रश्न येता की सरकाराक जेन्ना आतां हॉस्पिटलाची कॅपेसिटी घडये नंबर वाडटलो म्हणून वाडोवचीशी दिसता, तेन्ना एक सादो प्रश्न, प्रायवेट हॉस्पिटलां
ओके गरज जाल्यार वचचेंच आनी वचपाकच जाय सगळे दोतोरांनी, तातूंत भितर दुबावूच ना आनी दोतोरान तें काम केलें ना जायत जाल्यार तें क्रिमिनल जातलें. पूण सरकारी हॉस्पिटलां कित्याक न्ही? येदें व्हडलें GMCचें हॉस्पिटल आसा, त्या GMCच्या येदें व्हडल्या कॉम्प्लेक्सा भितर कितलेशेच ब्लॉक आसा. सध्या तुमी एक आयसोलेशन वॉर्ड 113 भितर केला, जाका फाटल्यांतल्यान थंयच्यान हाडटात आनी व्हरतात असल्यो सगळ्यो गजाली बी तुमी केल्ल्यो आसात. तुमचे कडेन 1,500 बेड्स आसात, जवळ जवळ 60 ICUचे बेड आसात अशें म्हणून हांवें आयकलां. ओके एखाद्या फाटी फुडें जायत खंय तरी ताचे कडेन व्हेंटिलेटर आनी कितें ह्यो सगळ्यो गजाली आसात, जाल्यार त्या हॉस्पिटला भितर तुमी कित्याक दवरनात रे जाव? थंय तर सगळी वेवस्था आसा. इतलेंच न्हय, ताज्या फुडली मोठी गजाल, सुपर स्पेशलिटीचो 8 मजल्यांचो फूल वेगळी बिल्डींग ब्लॉक रेडी आसा, अजून पर्यंत वापरिल्लो ना. आनी थंय बेड्स कॅपॅसिटी कितली? 500. थंय वेगवेगळी तरेचे ICU आसात, कितें सुपर स्पेशलिटी, प्रत्येक सुपर स्पेशलिटीक वेगळी ICU लागता. सो अशी तरेच्या वेगवेगळ्या ICUत बसून थंय जी वेवस्था आसा ती वेवस्था जवळ जवळ 60. समजा तुमकां GMC भितर ते व्हरपाक नाका कित्याक बाकीचे क्रिटिकल पेशंट आसात जाल्यार सुपर स्पेशलिटीचो ब्लॉक जातूंत भितर 8 माळे आनी जवळ जवळ 500 बेड आनी जवळ जवळ 60 ICUतले बेड सगळे आसात. थंय कित्याक सेटअप करनात? फोंडा सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जालां बेस्ट हॉस्पिटल. आज त्या हॉस्पिटलाची कॅपॅसिटी सांगिल्ली ही करतना हेल्थ मिनिस्टरान आनी सगळ्यांनी की 250 बेड्सांची कॅपॅसिटी आसा ह्या हॉस्पिटलाची, जी अजून पुरायपणान वापरिल्ली ना. ते सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कित्याक वापरनात? तुयेंचें नवें हॉस्पिटल येता, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर, विच इज वन ऑफ दी बेस्ट. सुपर स्पेशलिटी फाटल्यान तें येता आनी त्या कम्युनिटी हेल्थ सेंटरां भितर जवळ जवळ 120 बेड आसात. 120 न्ही, हय 120 बेड आसात जे वापरले ना अजून पर्यंत. तें हॉस्पिटल तयार आसा सगळें ना. तें हॉस्पिटल कित्याक कोवीड हॉस्पिटल जावपाक शकना? आनी ताज्याकी फुडें कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स आसात बऱ्यापैकी. सांखळी आसा, वाळपय आसा, काणकोण आसा. 3 कडेन. वाळपय तर कितें व्हडलें हॉस्पिटल बांदून दवरलां, पळयतनाच दिसता आवय की काय जी बिल्डींग म्हणून. सो थंय कांय ना म्हणल्यार प्रत्येक कडेन 75 ते 100 पर्यंत व्हरपा सारकी कॅपॅसिटी आसा अशें आमी आयकलां, बेड्स व्हरपा इतली. सो ती कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स कित्या खातीर वापरनात? लोकांकय बऱ्या पडटलें, लागीं डिसेंट्रलायजेशन जातलें. हे अशे तरेच्यो गजाली करतना एक सादो प्रश्न आसा. तुम्ही कोवीड हॉस्पिटला भितर आयरा आल्मेदान सांगलां त्या प्रमाणे जे व्हेंटिलेटर आसात ते 8 व्हेंटिलेटर. तुम्ही सरकाराक लागतले कोवीड हॉस्पिटलाक म्हणून 200 व्हेंटिलेटर मागयल्यात. ताजे खातीर 16 कोटी 35 लाख तुम्ही खर्च केल्यात. तेय बी कित्यांतल्यान तर मायनिंगाचे जे पयशे काडून दवरिल्ले वेगळे मायनिंग एरिये भितर वापरपा खातीर मायनिंग मिनरल फावंडेशनाचे ते पयशे तुमी थंय घाल्ले आसात. पयर कॅबिनेटा भितर त्या नोटा भितर सगळें सांगलां ह्यो गजाली. जाल्यार ते 200 व्हेंटिलेटर खंय घालतले? ते घालका काय आदी कळस मग पाया? पयलीं व्हेंटिलेटर हाडपाचें आनी मागीर आतां हॉस्पिटल ना म्हणून बोवाळ मारपाचें आनी तो पायात ना. मागीर तुमी ऑलरेडी तयारी केल्या म्हणून तुमी व्हेंटिलेटर हाडल्यात आनी आतां प्रायवेट हॉस्पिटलांक पयलीं कित्याक सांगतात तुमचें इन्फ्रास्ट्रक्चर कित्याक वापरनात आसा तें? आतां एक गजाल आसा की प्रायवेट हॉस्पिटलांक घेवपा जायना, घेवपा जाता. अंडर डिसेस्टर मॅनेजमेंट एक्ट जो कोर्टा भितरय बी पावलो आनी ताणें सांगलें की कोर्टान कर्नाटका हायकोर्टान सांगलें सेक्शन 24F हाज्या अंडर सरकाराक हॉस्पिटलां टेक ओवर करपाचो रायट आसा आनी तो रायट ते वापरपाक शकतात. दुबावूच ना, वापरचोय बी. आनी दोतोरांनी फाटीं सरची न्ही ह्या गजाली खातीर की हिपोक्रॅट्स म्हणून जी तुमी ओथ घेतात गरज पडटा तेन्ना सगळ्यो गजाली करतले लोकां खातीर म्हणून, ती हिपोक्रॅटीक जायनाकात त्या बाबतीक, दांबीक जायनाका त्या बाबतीक. ती ओथ पायटले अशें आमी धरून चलतात. गोंयचे दोतोर 40-50 लोकांचे लिस्ट IMAन ऑलरेडी सरकारा कडेन दिल्लें आसा, हे दोतोर काम करपा खातीर तयार आसात. मुंबय भितर जाली बिग कॉर्पोरेट हॉस्पिटल जी आसात तांणी तांचे वेगळे ब्लॉकच तयार केले पूण आयसोलेटेड केले. अमिताभ बच्चन अशाच हातूंत भितर आसा. सो अशे तरेचे जे सगळे आसात ते VIPs तांचे खातीर दवरपाची वेगळी वेवस्था कॉर्पोरेट हॉस्पिटलांक जावपाक शकता. कर्नाटका भितर सरकारान हे पळयात गव्हर्मेंट हॉस्पिटलां डेडिकेटेड कोवीड हॉस्पिटल तयार केलीच. जवळ जवळ 500च्या वयर प्रायवेट हॉस्पिटलां, ही बातमी पळयात, प्रायवेट हॉस्पिटलां जी आसात ती हॉस्पिटलांय बी तांणी टेक ओवर केली. तरीकय तांचो इश्यू सॉल्व जायना जालो म्हणून तांणी सांगली बाकीच्या हॉस्पिटलां जी आसा त्या बाकीच्या हॉस्पिटलांक तांणी दिवचें. आनी थंय तांचे ती केस चल्ल्या, सद्या कोर्टा भितर केस चालू आसा आनी पळय एक बातमी येत आसात
पूण त्याच बरोबर ह्या कोविडाक लागून आनीक एक बातमी आसा कर्नाटकांतली बेंगलोरांतली. एका बेंगलोरा भितर 25 प्रायव्हेट हॉस्पिटलां बंद करची पडली कारण स्टाफ येना. असो त्याच परिस्थितीत कोविड पेशंट नासतना पसून स्टाफ येना आनी तांणी सांगलें की आमी येयाच ना कामांचेर. फाल्यां कोविड पेशंट हाडून दवरल्यार एक म्हणजे म्हाका एक सांगात, खंयच्या प्रायव्हेट हॉस्पिटलां भितर कोविड पेशंट जर हाडून दवरलो आयसोलेट करनासतना, आयसोलेट वेगळें सेपरेट तांकां परवडना तांणी जर हाडून दवरलो जाल्यार आमी बाकीच्या गजाली खातीर थंय वतले. हे मिनिस्टर तरी वतले, हे कोणी वतले, ब्युरोक्रेट्स वतले? ना, वचचे ना. सो असल्या ह्या हातूंत भितर हो अशे तरेचो सगळ्यांक ब्लँकेट सगळ्यांनी करपाचें ही अशी तरेची हें कित्या खातीर? ही 20% जी आयडिया आसा ती इम्प्लिमेंट पयली खेपेक जाली ती दिल्ली भितर जाली. 20% बेड्स दिवपाची इम्प्लिमेंटेशन जावन तें बरें चलताय बी, प्रायव्हेट डॉक्टर्स मुखार सरलेय बी. दिल्ली भितर जेन्ना सरकारान हें केलें तेन्ना कशें केलें? आम आदमी पार्टीची गोंयची जी इन्चार्ज आसा आतिशी, जिणें एज्युकेशना भितर खूब मोठें रिवोल्युशन करून दाखयलां, तिणें हें सगळें मॅनेज केल्लें, सगळें कोऑर्डिनेट केल्लें. सो goanews.com तिका कॉन्टॅक्ट केलो, तिका क्वेश्चन विचारले आनी तिणें हो व्हिडिओ धाडलो. तो व्हिडिओचेर ही कितें सांगता ती पळोवया. Delhi has been fighting the battle against COVID for the past 4 months. And in the beginning of June, the Delhi government issued an order that 20% of all beds in private hospitals, which were 70-bedded hospitals or more, would be reserved for COVID patients. But we did not just pass a blanket order. We sat with each of those hospitals on a one-to-one basis, senior officials from the health department, and worked out the implementation plan for each hospital. If there was some hospital that was eligible to have 20 beds but could only allocate 18 of them in an isolated manner with proper entry, proper exit, then we said, okay, you can have 18 beds. Some hospitals said they can dedicate a whole block, so maybe it was more than 20%. Even for the ICUs, we ensured that there were proper partitions, there were different entries, there were different exits. And that is when this 20% policy was implemented. Not merely as a blanket order, but on a case-to-case basis with implementation plans worked out separately for each hospital, so that it's not as if having COVID patients there becomes a risk to other patients. ह्या व्हिडिओक तांणी सांगलें कितें तें कळ्ळें न्ही. ह्या व्हिडिओक सांगलें की तांणी 70च्या वयर जांचे बेड्स आसात तींच हॉस्पिटलां तांणी आयडेंटिफाय केली, डायरेक्ट टेक ओवर केली ना. तांच्या प्रत्येका कडेन 1-to-1 ती बसली. मागीर हें सरकार कित्याक करपाक शकना वा कित्या खातीर करना? जस्ट नो यू हॅव टू विदीन 3 days करात नाल्यार लायसन्स कॅन्सल करतले अशें म्हणून सांगून करपाची गरज कशी, जेन्ना गव्हर्मेंटान आपल्योच फॅसिलिटी पूर्ण वापरिल्ली ना हॉस्पिटलान, ताजे नंतर प्रायव्हेट हॉस्पिटलाचेर येता तेन्ना. हाजेर ह्या कोविड हॉस्पिटलांक 3 म्हयने रात आनी दीस मरपी मनीस डॉक्टर एडवीन म्हणजे मरून काम करपी मनीस, जावं बापडो सद्याक कोविड पॉझिटिव्ह जाल्लो आसा ह्या सगळ्या हातूंत भितर सुटयेर आयिल्ले कडेन, ताणें त्या इंटरव्यू वेळार प्रायम टीव्हीक इंटरव्यू दिल्ली तेन्ना कितें सांगलें तें पळयात. Well, I think Goa Medical College at the moment must not be having such a lot of workload because people are scared to go there as there are some suspect COVID cases. So considering all this, we have 17 consultants in our department. We have 42 residents. I think we can easily have 4 teams, 2 south and 2 north. Okay. Also, there is this discussion about why there should be COVID care centers only in south, or hospital only in south. Why it is not there in north? What is your reaction to that? I totally agree with you. They should come up in the north with the COVID care hospital. I totally agree with you. I think you will also see the logic in it. Okay. डॉक्टर एडवीन सांगता आमचे कडेन 17 कन्सल्टंट आसात, 42 रेजिडेंट्स आसात आनी हाज्यो 4 टिमी करून 2 टिमी मडगांवां भितर आनी 2 टिमी नॉर्थां भितर जर दवरल्यो जाल्यार सहज गजाली ह्यो चलपाक शकतात. कोविड हॉस्पिटलां जाल्यार ही हॉस्पिटलां चलपाक शकतात जाल्यार ही प्रायव्हेट हॉस्पिटलां कित्या खातीर? आनी गव्हर्नरान पयर सगळें उदात्तकर जो बोवाळ जालो प्रेसाक आपल्यान दोश दिलो नाशिल्लो आनी कितें बी म्हणून मुख्यमंत्र्याचेर बडी मारतना ANIक गव्हर्नरान कितें सांगलें तें पळयात. ज्यादातर चीजें ठीक से हो रही हैं. हेल्थ मिनिस्टर, हेल्थ सेक्रेटरी, चीफ सेक्रेटरी सब अच्छे से काम कर रहे हैं, चीफ मिनिस्टर भी कर रहे हैं, लेकिन कुछ पॉलिटिकल रीजंस जो हैं वो हमको रोक लेते हैं कुछ चीजें करने से. तो इसमें कोई पॉलिटिक्स नहीं करना चाहिए. मिसाल के तौर पे जब हमको लॉकडाउन लागू करना चाहिए था उस वक्त हमने नहीं किया. और प्रेस्टीज इशू नहीं बनाना चाहिए कभी. प्रेस्टीज मैं तो नहीं करूंगा.
वास्को में लॉकडाउन की जरूरत थी, नहीं किया, मंगौर में किया तो फिर उनको राशन पानी नहीं मिल रहा है, तो ये मैंने बताया और कुछ चीजों पे उनको एडमिट करना पड़ा कि हाँ ये गलती हुई है। तो अब मैंने कहा कि सब मिलजुल के काम करो, एक दूसरे को क्रिटिसाइज मत करो, जितने उस सिनर्जी होनी चाहिए मिनिस्टर्स में या अफसरों में उतनी नहीं है, वो ज्यादा होनी चाहिए, खासतौर से क्राइसिस के दिनों में और ज्यादा होनी चाहिए। गव्हर्नरान सांगले जी खूप महत्वाची गजाल जी हायलाइट झाली ना ती महत्वाची म्हणजे कांय पॉलिटिकल गजाली मदीं आयल्यो जाका लागून वास्कोचें लॉकडावन जावपाक शकलें ना, ही पॉलिटिकल गजाली अजून पर्यंत आडखळ हाडटात खंय ती म्हाका खबर ना। आनी त्याच बरोबर सिनर्जी जाय, एकामेकां भितर एक कॉपरेशन जाय आनी ते सगळ्यांनी मिळून काम करपाक जाय, जें जायना। आनी कोवीड हॉस्पिटल जाय हें गव्हर्नरांनी बी सांगलां। अशा वेळार goanews.com परत एक फावट सांगनशें दिसता की हें प्रकरण आतां हाताभायर वाडटलें, तुमी एखाद्या लॉकडावन वाडयतले बी, कित्याक केसीस वाडटात जाल्यार जर हॉस्पिटल आनी एक जाय आनी फाल्यां तुमकां जर हॉस्पिटलां आनी जर सगळीं जाय, थंय दोतोरांनी सांगलां की आमी तयार आसात, पूण जें शक्य आसा त्या पद्दतीन जाल्यार पयलीं म्हणटा हें सगळें ब्युरोक्रेट्स सगळे सांबाळटात, ताजे परस तुम्ही एक्सपर्ट्स जसे कोविड हॉस्पिटलाच्या मॅनेजमेंटा खातीर सुप्रीम कोर्टान सांगतकर तुम्ही एक्सपर्टाची कमिटी केली, तशे तरेचो एक एक्सपर्टाचो टास्क फोर्स करात। तातूंत डॉक्टर्स आसूं दी, मेडिकल प्रोफेशनल्स आसूं दी, कारण तांकां कितें जाय आनी कितें नाका तें कळटा, ह्यो गजाली जाग्यार पडपाक शकतल्यो। त्याच बरोबर प्रायवेट डॉक्टरांक तुमी चड इन्वॉल्व करात, हॉस्पिटलां परस प्रायवेट डॉक्टरांची सर्विसीस घेयात, जे डॉक्टर्स तयार जाल्यात तें करपा खातीर। त्याच बरोबर चड कोविड हॉस्पिटलां आमकां जायच दुबाव ना, पूण त्याच बरोबर तुमी सगळे पॉलिटिकल लिडर्स जे आसात ते सगळे एकठांय जायात। पुरो तुमची ती हो रुलींग पार्टी तो आनी कोण ते विरोधी पक्ष, कारण ते पॉलिटिकल लिडर्स मागीर ते जावं पंच, सरपंच, आमदार, मंत्री, सगळे तरेचे लोक, सगळे पक्षांचे, जे नाशिल्ले तेय बी पॉलिटिकल लिडर, कारण ते सोसायटीक एकठांय हाडपाक शकतात। हे अशे तरेन एकठांय जावन आमी मुखार वचया। आनी ताज्या की शेवटी महत्वाचें म्हणटा कितें की ह्यो सगळ्यो गजाली जाग्यार केन्ना पडपाक शकतात, आमी सारके वेवस्थीत स्वताक सांबाळ्ळे जाल्यार। सो तेन्ना तुमी आमकां कितें सांगलां अवेरनेस करतना, मास्क घालात। कित्याक घालात ते सांगलां ना, सॅनिटायझर वापरात, कित्याक वापरात ते सांगलां ना, सोशल डिस्टन्सिंग दवरात 1.5 मिटराचें, कित्याक दवरात ते सांगलां ना। ह्यो गजाली ज्यो आसात त्यो कित्या खातीर करप गरजेच्यो हेंय बी एक फावट समजावन सांगात, ताजेर कंटिन्युअस अवेरनेस जावं दी, तेन्ना मागीर गोंयकारांच्या लक्षांत येतलें हांवें हें कित्याक करपाक जाय, आनी मागीर गजाली जाग्यार पडपाक शकतल्यो। त्यो तशे तरेन जाग्यार घालात, फक्त हें अशे तरेन चल्लां तें करनाकात। जें कितें जाय तें गोंयकारांक समजून घेवन राज्यपालाक समजुपाक शकता जाल्यार आमच्या लोकांक समजुपाक शकना, त्या पद्दतीन करचें इतलेंच मागता। मोग आसूं दी।